एवरीवन, वेलकम बैक टू द चैनल। हाँ समझौता सुकलीं बरें आसतलीं म्हूण आयज हांवें रोप येवं म्हूण सुकोंक आयलां। तें एक टेंशन गेलें म्हगेलें। आनी काल म्हळ्यार हांव शॉपिंगाक गेल्लें 11 o'clock अशें। म्हळ्यार येत म्हळ्यार 2 o'clock जालें। कित्याक तें चोयता बरेंकूच चोयता म्हळ्यार बरें दिसत न्हू, भायर सोरोंकूच दिसना शॉपांतल्यान। सो न्यू न्यू आयटमूय येयल्ले काल, बरें जायते आहले आयटम, बरें दिसताले चोवपाक। आनी हांव खंय गेलो जाण तूं हेज गेलें, द ग्रेप्स म्हणटा थंय गेलें ती। आनी थंय जायतीं शॉपां आहाय चोय। आनी टीके मॅक्सां गेलो हांव, नॅक्स्ट होम तितू म्हाका सारकें बरें दिसोता। टीके मॅक्सां नॅक्स्ट होम ब्युटिफूल सेन्सबेरी आहा, बरें दिसोता। लिडल आहा थिंगां, मातशें मुखार लिडल आहा, मातशें मुखार वयचें पडटा। सो थिंग लिडल आमी गेलोलीं। इंग कितें जाता, पयलीं बरें जातालें लिडल आसतना सावथ हॉल। सो कितें जाय वसोन झुपकोन गेयलें येयलें तेसो आसतालें। आतां इतू पयस वयच्या पडटा। टेस्को एक लिडल, त्या वदान एक आहा, आनी एशे एक आहा लिडल, हेज द ग्रेप्स आहा थिंग एक आहा। सो केन्ना वयता आमी म्हळ्यार काल गेल्लो हांव, चोया म्हणे मातशें भोंवया म्हणे, कित कित न्यू येयलो आहा तें। केन्ना कित जाता वोस तूं, आमकां ती जायी न्हू, सोदून गेल्यार ती मेळना। आनी नाक त्या तोंडा तुका जाय त्यो आसता मेळटाय। सो काल हांवें थोडें शॉपिंग केलां। आनी कितें जाता, ऑनलायन मातशें म्हारग पडटा तुका। तुका आतां शॉपाचें गेल्यार तें मातशें लो आसता रेट, मातशें खंय तो ऑफर बी आसता, बरें जाता घेवपाक बी ऑफर आहा जाल्यार। आनी हांव तुमकां दाखयता हांवें कित कित घेयलें तें। शूज घेयले हे म्हाका आनी केसी बऱ्या पडटाय, आमी दोगांय यूज कोताय। सो हे हांवें शूज घेयले, हे हांवें टीके मॅक्सां घेयले। हे कितू पळय जाण तूं, 1299 पळय। सो हेचे हे बरें दिसताय कलरफूल, ताका लागून सामरां बी घालूं बरें न्हू तें, ताका लागून घेयल्लें। सो हे क्लॉथ न्हू, ताका लागून हे रेक घालूं पावसां बी कोताय न्हय। सो सामरां ओके, सो हे घेयल्लें। हे किचन ऑर्गनायजींग रॅक चोय, हे भाशेन आसता। सो हितूंत कितें जाता, तुज्यान कटींग बोर्ड घालूंक जाता, लीड आसताय ती घालूंक मेळटाय, जावं फ्रायींग पॅन घालूंक मेळटा चोय। 1, 2, 3, 4 सॅक्शन आहाय ताका, 4 सॅक्शन बरें। हांव म्हळ्यार केदो सोदतालें, एमेझॉना मातशें म्हारग आसताय न्हू, ताका लागून हांव खंय गेल्यार टीके मॅक्सां बी गेल्यार मेळटाय न्हू, ती मातशें सवाय लेस आसात न्हू रेटू। सो हांव थिंग केन्ना घेता कटींग बोर्डीचे, हांव थिंगा घेता। आनी एक कितू पळय 7 pound पळय। सो तुमी ट्राय करूं टीके मॅक्सां, म्हळ्यार एकू पीस आसलो, लायक एकू आसता अशें, अशें करून 2-4 बी आसनाय, थंय एक एकू पीस आसता। मागीर आण घाता एक कितें म्हाका कोण जाणा। अचय हो शॅम्पू घेयला हांवें फेथ इन नेचर। सो शी आनी आर्गनाचो व्हडली बॉटली, एक कितू पळय जाणा, 1-10 pound पळय। सो हांव मय हो यूज कोताय। ओके, 3 आयटम गेले हांवें टीके मॅक्सा। नॅक्स्ट हितून हेचो एक बॅग गेला, लंच बॅग, एक हितू पळय 10 pound पळय, 10 pound पळय, 10 pound पळय। बरें आहा अशें करून दोन व्हरपाचें आहल्यार मातशें बरें पडटाय न्हू, केन्ना तांकां हें आसता ट्रीप बी आसता, ताका लागून घेयलें तें हांवें। हेंचो एक टॉप घेयला, टॉप घेयला। सो हें म्हाका आनी केसीकूय बऱ्या पडटा, सो ताका लागून हांव घेता। आनी तें लूज घालून सोदीत न्हू। आनी कितू पळय तें जाणा, 10 pound। हें तुका पेडे जावपा वचना बेगीन। आनी कलर आलो थिंगा 3 भाशेन कितें, 4 भाशेन कितें कलर आहले, म्हाका हो लायक जाला। अशें को सेम ड्रेस एक आहा म्हणल्यार न्हू, हिंग मातशें बांदूंक पडटा आनी ओपन इसो मातशें अशें करून वाऱ्याचें बी हें जालें जाल्यार आख्यान दिसती पडपा सारक बरो दिसतालो तोय बी ड्रेस। सो म्हाका तसो लायक ना, ड्रेस लायक आहाय म्हाका म्हळ्यार तशें करून ओपन इश लायक ना, म्हळ्यार बरो दिसतालो ड्रेस चोवपाक। हे भाशेन सारको आनी हें मेटिरियल सारकें सॉफ्ट। तेंचो हीं 2 tuna tin हाडलें, हीं म्हळ्यार ऑयलीचीं। सो हीं हांवें लिडलां घेयलोलीं। आतां हांव मगे प्रॉडक्ट दाखयतो लिडलांतलो। आनी तो म्हाका सोतापा लागलोलो केदोणा, मामा टुना कोरगे पास्ता, टुना पास्ता कोरगे म्हूण। काल सोताय ना, काल केलें ना तुवें जाल्यार म्हळ्यार जेवण नाका। हांवें म्हळ्यार बाबा हांव हाडूंक गेलो म्हूण सांगिल्लें, कांय आसूं ना न्हू, कॅरटूय आसना म्हळ्यार हांव हाडूंक गेलोलें। सो म्हळ्यार आज कोण दितो ताका, आनी हांव तुमकां रॅसिपी शॅरूय कोतोलें। हीं 2 हाडलें
एक तांतियां ट्रे आल्या 15 मिक्स साइज दी फ्री रेंजाची आमड़ा मग फ्री रेंजा लाइक जाता है तितू न्हू जो बो कितें आसना बेस्टें गेला न्हू ती तो कितें आसा तेश कन सो तेका लागून आनी कॉस्को तेजा बोरेताय सो ही लिडलान तुली एक ट्रे आला है एक मेंटोज गेला है मुगे बेबी मेंटोज जाय ही सो एक मेंटोज गेला आनी एक केक हाडायचो माबल केक म्हणली बरी येताय केन्ना आसा इवनींग हांव चाव बी पिता आनी म्हाका कितें जाय दोन बिस्कीट नाल्यार चाव जाल्यार चाव घेवन बसतलें नाल्यार बेश्टें उदक घेवन बसतलें म्हळ्यार कितें तरी जाय अश न्हू सो ही केक हाडाय दोन कुकुंबर हाडाय ऑर्गेनीक हे सो सालाद बी करूंक बरो जाता न्हू नाल्यार बेश्टेंच बसून खावपाक बरें लागता हे ताका लागून हाडाय हे एक लॅटूस हाडा कॅरट हाडा लूज मातशें म्हाका बरो दिसता जायते भाशेन इंचू मेळटा हो म्हळ्यार सेन्सबॅरीचो हाडा हांवें आनी लिडल आसोता म्हळ्यार कितें जाता तो पॅकेटां बी आसोता केन्ना लुजूय आसोता ना न्हू आसोता लूज सो हांवें हो सेन्सबॅरी हाडलो मातशें मोटो येता जायत भाशेन चय आनी हें मुगे धाकटें शॉपिंग कॅश लागलो तें म्हाका सांगाय ओके आनी हांव तुमी व्हिडियो तो शॅर कोतोलें थोडें काळा हें म्हज्या बरो दिसो थिंगा काळा सो हांव तुमकां शॅर कोतोलें दाखयतलें ओके आनी तुमी तो एन्जॉय जाय पयलो ओके फस्ट हांव स्टोरां भितर सोलो तें HM हिंगा हांवें टॉप घेयलें सो हांवें तुमकां मेन्शन करूंकून हांवें हूंय घेयलो तें सो हे शॉपाक घेयलें हांवें टॉप म्हळ्यार बरें स्वता गाना फॉर्मलीशें सो सेम क्वॉलिटी सेम मेटिरियल आसा ड्रेस चोयता नेक्स्ट होम हांव सेकेंड स्टोरां भितर सोलोलें भायल्यानू रावन न्हू इतू बरो दिसोता सारकें भितर गेल्यार आनी पीस जाताय म्हळ्यार एक्सपेन्सीव आसलोलें एक डॉग आसलोलें की तूं बरो दिसतालें तें म्हाका लायक जालें हांवें दोन पाट पसून चोयलें तें हांवें डॉग तें आनी शो पीस बी बरें आहाय म्हळ्यार हांवें दोन आनी एक पीस काडले धाकटेशे म्हळ्यार एक न्हू 12 pounds एक सो हांवें तो मागीर दवरलो सो फ्लावर बी बरें दिसताय घेवपाक दिसताय म्हळ्यार चोयन म्हगेलो थर्ड स्टोर हांव भितर सोलतें टिके मॅक्स आनी इतू बरो दिसो थिंगा चड हांव अशें करून आयटम चोयता किचनाचे जावं बॅगां एक म्हळ्यार बॅग चोयलो हांवें बरें दिसतालें हाटल्यान लावपाचें म्हळ्यार ताका न्हू 40 pounds मातशें लायलें एन्जॉय जालें आनी परतून दवरलें 40 pounds चड म्हारग पडट न्हू आनी हिंगा हांवें शूज घेयले ते हिंगा शॅम्पू घेयलो तो हिंगा आनी किचन आयटम बी आसोता हांव चडशें हिंगा वयर येता तेंगे सॅक्शन किचनानू वयर आसोता बरें स्वता चोवपाक आतां मातशें आमी कुकींग करया न्हू पास्ता कोता टुना पास्ता चेड्यागे फेवरेट न्हू सो तो रेडी कोता हिंगा आतां उदक बॉयल कोता कॅटलां तुमी जाय जाल्यार गॅसीचे दोन करूंक जाता आनी हो कॅटल न्हू एमेझॉना इबे मेळटा आनी हांव हिंगा पास्ता बॉयल कोतोलें 1 kg हांव पास्ता घेयला दोन भाशेन घेता हांव ही पास्ता तुमच्यान जाय जाल्यार केसलो यूज करूंक जाता तुमगे फेवरेट आसा तो आनी मीठ घातो आनी बॉयल करून दवरतलें दोन हांवें पियाव घेयलाय चॉप कोतोलें आनी सांग घेयलें हांवें 4 तुमी कितू जाय त्यो घेयाय आनी दोन हांवें टोमाट घेयलें ओके आनी बारीक चॉप कोतोलें आनी हांव फोण मातोलें हेंचें
इंग आतां पास्ता बॉयल जालो आयलें तेल घातलें आनी मिक्स कोतोलें की तें स्टीक जायना जावपा आनी हांव मागीर ड्रेन कोतोलें पास्ता. इंग हांव न्हू पास्ता पाशे मायजू केला सो तुमक जाय जाल्यार थोडो पसून कोराय तुमगे कॉन्टिटी तुमचोयन कोराय ओके. इंग हांवें 4 टीन घेयलें तुम जाय तितू ती घेयाय म्हळ्यार ही मुगे ऑयलीची आनी हांव ऑयल ड्रेन कोतोलें एक कांश्या चांडोलो आहा ती ऑयल काडटो हांव सेपरेट दवरतलें आनी फोण मात आसा ती ऑयल यूज कोतोलें. पास्ता आतां ड्रेन जालो सो आतां ऑयल घाता मातशें मिक्स करून घेतलें स्टीक जायना जावपा. हिंग हांव पास्ता सेम पॅन यूज कोतां आनी हिंग हांव ऑयल घातां टुनाची आनी हांव पियागान होण मातोलें आनी एक सायडीन हांव कॅरट घेयलाय तुम कितू जाय ते घेयाय हांव कॅरट आनी हांव पील कोतोलें वॉश करून हांव चॉप कोतोलें. इंग कॅरट चॉप करून जालो दुसरे सायडीन पियावूय भाजून जालो सो आतां टोमाटो आनी ग्रीन चिली चॉप केलो ते घातले आनी इल्लेशें मीठ घातले कुकींग फास्ट जाता मातशें. इंग हांव चॉप केलो कॅरट घायला मिक्स कोतोलें आनी उदक घातोलें तुम कितू जाय तें घालें आनी कवर करून हांव कूक कोतोलें 50%. हिंग हांव एक कॅप्सिकम घातां चॉप केलोलो. हिंग हांव बटाट घातां चॉप केलोलें ग्रीन पीस घातलें आनी पयलीं हांव चॅक करून चोयतलें मीठ जाय जाल्यार मीठ घातलें हिंग हांवें मीठ घायल चोय आनी कवर करून हांव कूक कोतोलें 100% कूक जावपा जाय आतां. हिंग आतां वॅजीस कूक जाल्यो सो आतां हांव टुना घातां तुम कितू जाय तो घाले एकोडे टिना आनी हांव मिक्स कोतोलें. हिंग आतां मिक्स करून जाल न्हू सो आतां बॉयल केलोलो पास्ता घाता आनी हांव एक मॅगी उडयतलें थोडीशी हांव कोथमीर उडयतलें आनी हॉट एन्ड स्वीट टॉमॅटो कॅचअप घातलें कित्याक तेजे मातशें टेस्ट आनी चड येता आनी मिक्स करतलें आनी आमगेलो टुना पास्ता रेडी जालो. टुना पास्ता जालो म्हळ्यार इनकम्प्लीट आहा आतां सारको कम्प्लीट कोत तेका आनी दोसो हांव मोजरेला चीज घाता वयल्या जालो आतां रेडी. बोळो सुकयलो आतां गोड मारपा उडली सिरीज जाल्यार तेसो दोल जाल्यार मागीर ते बरें दिसना चोवपा आनी गोडूय मान दवरल्यार बरें दिसना कित्याक तो मागीर पोटा सकोल आनी मागीर पोतून गोड मार आनी डबल कास्तीक पोटा सो तें पयलीं मातशें क्लियर कोता आनी म्हळ्यार चय ए चय फेरयांत तूं काडी बडयो फेस्ताच्यो.
तुम कित म्हणटाय ते सांगाय हांव काडी बडी म्हणट न्हू. आनी दोन भाशेन येताय न्हू, एक वायटान आनी एक ऑरेंजान. म्हाका म्हळ्यार ऑरेंजान लायक जाताय आनी तेका मातशें फ्लेवर आहा जिंजराचो, तेका लागून आनी बरं लागताय. तेंका हांव म्हणून सांगलेलें म्हाका सांगताय बरं लागनाय ही त्यो, ते म्हळ्यार कॅसी लाड खावपाचो दिता. आनी मगे नोडोन गेल्ली व्हडली, सो तें हाडलें जायतें हाडलें, चिकू हाडलें, तोर हाडलीं, मागीर पातपणस हाडलो. पातपणस कोण लोकडो खायलो मागीर रातीको केलो हांयें. आनी हिंग बी मेळ जाल्यार हांव लोकड्यांक येता पातपणस मातशें म्हारग. सांबाला एक्सप्रेसां पातपणस आसताय आनी क्वॉलिटी फुडां आनी मोर फुडां पणस आसताय, जॅकफ्रूट ते म्हळ्यार खातोलो पीस आसताय थिंगा. सो हांव केन्ना आठांक क्युबाना लागून तो खावपाक सोदिता. आनी म्हणजे काल गेलो न्हू हांव थिंगा आलोलें, पातपणस पणस बी आलो थिंगा, रूच येयलो दी चोय कित्या हिंग कांय चोपूं मेळनाय न्हू. आनी मेळ जाल्यार की तूं म्हारग आसताय ते चोय म्हळें केन्ना घेतोलें, गेल जाल्यार रेमना सांगतोलें. रेमना ऑलरेडी सांगिला हांवें आड रेम गेल्या. सो चोया आनी हो व्हिडियो तुमकां लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक कोराय, शेर कोराय, सबस्क्रायब कोराय. आनी सदां काल काळजांतान मोग आसूं. कीप स्मायलींग एन्ड ऑलवेज मेक अ वंडरफूल मॅमरीज.